Guys, welcome back to our channel. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू सगळी बरी? आमी आयज सगळी बरी. सो आयज करता आमी डेकोरेशन, क्रिसमस डेकोरेशन विथ हांव आनी देना मेळोन कोताय दोगांनी. सो let's get started. चोय काय कोताय, मागीर दाखयता तुमकां फायनल लूक. आमकां मातशें लेट जालो करपाक. Okay, yeah, that is okay. This one, put this here. Huh? Put this here. Okay. Huh? Nice, na? Tape will bring, wait. Huh? This Tape, is tape. Good. तिथे आमगे क्रिसमस ट्री काळ्या आमी आतां घालताय, सगळें कोत्ताय. ओके, तेन्ना एक्सायटेड. ट्री बसयताय, कोता सगळें. ओके, सगळें कसं जाता तें. तेन्ना डेकोरेशन करता आमगे क्रिसमस ट्रीयाची. Oh, falling. Peter falling many. Mama, Papa, lumun by decoration. You put, you put. See, you allow me? Boy, boy. Yeah, yes. Oh. Yeah, remove that cardboard, you will fall down. Christmas tree ready. कशें दिसता तो सांगा. हांवें सकयल करूं ना, आतां सकयल वयरूच दवरलाय तितलो. सो गायज, मागीर क्रिसमस ट्री जालो घायलो. होकत न्हू लायट्स घालूं ना. लायट्स हांव मागीर वखदार घाल्या पळयतलें, घालतलें. आनी आयज डे 18th, 17th आयज आनी 17नार आमी घायलो क्रिसमस ट्री. आमी म्हणटाले आनी 2 दीस राव आनी घाल म्हणून, पूण एक्सायटमेंटान घायलो. एक्सायटमेंट म्हणल्यार मन नाहलो मागीर, पूण मागीर हांवें चिंतिल्लें डायवर्ट करता तितलें बरें न्हू. डायवर्शन केलें, मनानूय केलो. सो आतां म्हणटा वतान ते फेड जायत म्हणटा बॉल्स बी. सो ते बॉल्स बी मागीर हांव घोडये काडटलें. फेड जात फाल्यां चोयतलें कशें कितें तें. चडूय हें जाता जाल्यार बॉल्स बी काडून दवरतलें. आनी तेक चोय, कितू एक्सायटेड तो चोय सगळें करपा. तेजी एक्सायटमेंट चोवन आमकां एक्सायटमेंट जाय. बाबा, ताका टेप लावपा जाय, तशें पाकपा ना. आहा हा, ती चुनता ड्युअल टेप हाडूं जाय, दुसरी टेप हाडपा पाडटलो. सो चोयता कशें कितें जाता तें, मागीर बेटा बी समज करून काडलो, दाखयता तुमकां गोठो मागेलो. चोय, हो गोठो आनी मात कांय कितें काय म्हणत न्हू, ती सेंड आमी तील माती गेलेली न्हू. सो थिंगाची माती न्हू ऑलरेडी आहा म्हाका. तेची तील माती, रेंव ती. चोय, तीन घालून दाखयता. सो ती अशी वाट कशी केल्या. मागीर गोठो ऑल सेट. एका लायटी पेट्टली मागीर हावजा. चोय, रेंव ती काई. व्लॉग आहा म्हाजो, तील माती म्हणून थिंगा गेलोलो तो. सो काळी माती थिंगाची हाडलेली ती आहा. ती हांवें ती अशी वाट केल्या. मागीर धाकटी धाकटी घरां. गायज गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहाय न्हू बरी? आमी आहाय सगळीं बरी. काल डेकोरेशनान तुमकां व्लॉग कंटिन्यू करता. सो लायटी आमी न्हू हाफ घायले, मागीर एक एक्सटेंशन आमकां न्हू पडलें आनी बाबा बी क्रँकी जालो राती कित्याक चड लेट जालो न्हू आनी तेका लागून म्हणल्यार ते खुमसां बी खायलें न्हू तेका लागून तो इरिटेट जालो. तितू वच म्हणल्यार कसो वचना तेका जाय हांव तो मातशें अशें हें करना. आनी हांवें बरी वाजलां रिसर्चीचेर, हांव भुरग्यांच्या रिलेटेड रिसर्च कोता. 0 to 7 years न्हू मोस्टली भुरगीं न्हू पेरंट्सां सोदता, आवय आनी बापायक सोदता, दुसऱ्या कडेन रावपाक कुस्ताक कोता. 0 to 7 years म्हणटा. सो तें हांवें नोट केलां बाबा कडेन. बाबा आतां कोणा कडेन रावपाक सोदना, मम्मी डॅडी कडेन रावपाक सोदिना, कुस्ताक कोता रावपाक. आनी आतां अशें जाता. आनी हेचे आतां उठले आमी, त्या म्हणल्यार डॅडी लायट्स घायल्यो उद्यो सांगलेल्यो ते भाशेन आनी उरलेल्यो हांवें आतां घायले. सो तुमकां रफली दाखयता कश्यो घायल्या कितें तें. एकदां राती कडेन लायटी पेटयतली आमी, सो तेन्ना तुमकां दाखयतले. सो मोस्टली क्रिसमस आमी 24थार घालतालीं रातची आनी मागीर राती कडेन ऑन करतालीं, घालताच ऑन करतालीं. म्हणल्यार अशें मिड नायटार रावन आसलेलें. एक फावट आमी बेगिना घायला आनी एक फावट बेगिना सगळें स्टार्ट केलें सगळें बरे भाशेन. सो तुमकां आयडिया दिता खंयच्यान घायल्या तें कितें दाखयता. ओके, क्रिसमस ट्रियाक न्हू हांवें एशी न्हेसयला कित्याक ते बॅक सायड न्हू, बॅक सायडान न्हेसोना, ओली एशी न्हेसयला जे दिसता ती तशें. ओके, सो हें मागीर क्रिसमस ट्री मागीर गोटो सद्या घरा कडेन जाल्या कित्याक बाब थिंगा खेळटालो. सो तें मातशें वयर सकयल जाता रावतलें आमगेलें. सो इश्यू घायल्या स्टार लायफ लायटी स्टार. आनी मागीर ती झाड आहा पळय, ती झाड अशी मागीर एशी आहाय ते पीक पीक लायटी आहाय दोन ब्लॅक आनी व्हायट त्यो पीक पीक आनी ह्यो सगल्यो अश्यो पीक पीक घायल्या डॅडी. ओके, सो त्यो घायल्या आनी मागीर एशी आमी त्यो ब्लॅक घायल्या. टील थिंगा आमगे पेर आहा न्हू, पेरिकोण भाशेन घायल्या. आनी हो रा एशी ब्लू कलर घायल्या आनी ते पीक पीक घायल्या आख्ख्यो. सो तुमकां क्लियरली तुमकां दिसतल्यो राती कडेन. ए नो पुशींग काम या आपलें सायकल घेवन खेळटा. सो खेळटा थिंगा आनी dress ready for Christmas. But नेवऱ्यो, करमलां, दोदोल, दोस ह्यो सगल्यो वस्तू उरल्यो आमगेर करपाच्यो कित्याक मामीगे जीव आजून तितू बरें जावंक ना. तरी पूण आमी नेवऱ्यो आनी करमलां करतल्यो उरलेल्यो. दोदोला भाशेन ते स्ट्रेंथ जाय न्हू करपाक, सो तें हांव इकतें हाडटलें. आनी तुमकां सॉरी म्हणटा, तुमकां सांगलेलें सिडीस येतल्यो म्हणून, सिडीसूय येवपाक पावना. मदेंच लायफान यू टर्न मारलो कसो जालो, म्हाका काम पडली तेशीची आनी प्लस हे सायड मामी ती बरी ना, सो तेंक कडेन जावपा ना करपा. सो तें सो तेका लागून सो पळोवया कशें कितें जाता तें, कितें जाता तें करतली. स्विट्स आनी कितें जायना तें आमी रेडीमेड हाडटली. आनी आतां वयता दितो चिकोक घेवन. आनी आयज कितें डे, आयज थर्सडे, थर्सडे आयज. पिलार मिसा वचपा आसलोली, म्हज्यान जायना जालें. Don't open, don't waste the mud. That is the black sand. ते चिचोण आमी चिचोण खंय तील माती. नो नो, तील माती गेलो न्हू. सो थिंगसर न्हू 3 बाटल्यो माती हाडलेल्यो आमी. तील माती म्हणटा कित्याक थिंगा 3 भाशेच्यो माती आसा. ब्लॅक ब्लॅकूय माती तेंगेली मोटी बारीक आनी सारकी बारीक. सो 3 बाटल्यो येयले आनी थिंगसर डिफरंट माती काडली. सो आतां तो हेडटा ते गोटे ते तील हें केलें न्हू माती ब्लॅक कलर. सो तो व्लॉग अजून कोणें चोवना जाल्यार वचोन चोया. थिंग वचपा वयता तेन्ना बरें दिसता, हिल काडून वयचें पडटा. येता तेन्ना की जाम कित्याक वयता तेन्ना ती तुगे सगळी एनर्जी काबार जाता. रोखडी आमी टर्न बॅक जाता न्हू, सो टर्न बॅक जाता तो तुजी एनर्जी काबार जाता. सो आतां हे फाटी चिंतलाले वयता जाल्यार कितें बरें घेवन वच आनी वयता जाल्यार कितें घेवन भायर वचपाक तुका स्ट्रेंथ आसूंक जाय, तितलें मावटन चडपा सगळें घेवन वचपाक. सो लायट कितें खावपा अशें व्हरपा जाय. सो तें थिंग बसून खावपा आनी मागीर परतून स्ट्रेंथ घेवपाचें आनी परतून येवपाचें. बट थिंग वयता जाल्यार पर्टिक्युलर टायमारूय वचोंक जाय खंय तेंचे गांवचे लोकांचे प्रमाणे. ते मागीर गांवचे लोकां ते म्हाजी फ्रेंड्स आहाय. सो तेका लागून तेंचे प्रमाणे. बट थिंगा आतां ते फेमस सायट आहा. आतां ट्युरिस्ट लोक येता थिंगा, भायलो लोक येता, म्हणल्यार फॉरनर्स न्हू, इंडियन ट्युरिस्ट येता. बट ती आपल्या टायमाचेर अशें येना, पूण ती गांवच्या लोकांक कोण प्रोपर असो इन्फॉर्मेशन मेळना खंयच्या टायमार वचोंक जाय तें. सो थिंग वयत जाल्यार 10आच्या बिटवीन, 12 बिटवीन वचोन येवपा जाय. मागीर 12 ते 1 ते 3-4 असो येवपाना तेंचे अकॉर्डिंग, ओके. मागीर तें मातशें डेंजरस वता. बट सांजचें तुका अशें दिसता वत आसना बरें दिसता. येस, वतान बाहीन वत येवचे पयलीं वचोंक बरें दिसता, कित्याक तें मावंटन क्रॉस करता म्हणल्यार नाक जवळ जाता. सो तें एक. सो अजून कोणी व्लॉग चोवना जाल्यार तो चोयाय तुमी वचोन, ओके. सो मागीर मेळटा तुमकां. गायज, चोयला न्हू, decoration all set for Christmas. So हांवें गोट्यांच्या घराक घायल्या पळय ती लायट्यो, त्यो हांव लिंक डिस्क्रिप्शनान थिंगा टॅग करता. तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार तुमी थिंगसून घेया, ओके. तोंडाक कितलें पीठ कशें लागोलां, पीठ न्हू ती, स्कीन वयता. व्हडलें कितें व्हडलें आनी कातू गेली सगली. सो त्यो तुमकां कोणाकूय जाय लायटी बी जाल्यार लिंक डिस्क्रिप्शन घालता. सो थिंगसून चोया, थिंगसून तुमी परचेस करूंक जाता. बरें दिसता कावकाल लायटी त्यो गोट्याक घायल्या ती घराच्यो कश्यो. सो तुमी घेया, परचेस करा. आनी आयचो व्लॉग हिंगा काबार करता. कालचो आनी आयचो मॉर्निंग हाफाचो तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, bye guys.